मोगाच्यानो 2025 वर्स जुबले वर्स ह्या भागी संदर्भार मंगळूर दियोसेसीच्या एपिस्कोपल वाराड्यांत बायबला विशीं सडीत समजणी आणि आत्मीक फायदो जोडच्याक ह्या प्राजित काळार एक आत्मीक कार्य मांडून हाडलां. बरवर्षाची यात्रिकां सुवार्थेची हातेरां म्हणल्यार ध्येयकाल, कीर्तनांचे गायन आणि बायबल आधारित नाटकुळे ह्या भक्तीक कार्यक्रमा वेळी सादर करतली. अपूर्वच्या ह्या कार्यक्रमांत आमच्या वाराड्याच्या 11 फिरगजेंतली सर्व भावार्थी धार्मिक भाव भयणी व्हडा संख्यान भाग घेतली. ह्या कार्यक्रमाक तुम्ही व्हडा संख्यान हजर जावन आत्मीक फोळ जोडोवंक तुमकां मोगाचें पोवणें दिता. एप्रिलाच्या 6, 7 आणि 8 तारीखेर जेप्पो सांजुजे सेमिनरीच्या उक्त्या मैदानार सांजेर 5:30 तावन 8:30 वरांपर्यंत सादर जावच्या ह्या व्हडा कार्याक तुम्ही साक्ष जायात. सर्व आमी बरवर्षाची यात्रिकां आणि सुवार्थेची हातेरां जावन जिवंत क्रिस्ताक परगट करया. सुवार्थेची हातेरां साक्सांव देवाच्या उतराक परगट या जिवंत क्रिस्त